देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्त थांक. संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पयलें म्हजो ताणें द्वेश केला म्हणून उडास दवरा. तुमी संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां आपलेच म्हणून लेखून तुमचो मोग करतो. पूण तुमी संवसाराचे न्ही, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुमी संवसारांत थावन मेकळे जाल्यात. आनी हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता. वय भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचो जर तर आमी पाटलाव करता जाल्यार आमकां सन्मान मेळना बगर हो संवसाराक लबदल्लो हर एक मनीस, हर एक व्यक्ती आमचो द्वेश करता म्हणून आज जेजू आमकां शिकयता. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत जायतो द्वेश आसा, मोसोर आसा, हर एक आसा. जर तर ह्या संवसारांत आमी कितेंय चड उणें केल्यार खंडीत आमच्या अज्ञाना वरवीं थोडे आमचो द्वेश करूंक पुरो. तें न्ही हांगासर सांगचें बगर जेजू म्हणटा, जेजू क्रिस्ताचो जर तर आमी सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान जेजू क्रिस्ताचीं उतरां मानून घेवन जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव आमी करता. जेजू क्रिस्त मात्र पुरो, जेजू क्रिस्तच वाट, सत आनी जिवीत, म्हजें जिवीत जेजू वरवीं मात्र म्हाका सासणीक जिवीत देखून हांव ह्या संवसाराचो न्ही, म्हाका जेजू क्रिस्तान मेकळो केला म्हणून जियेत आसतना संवसारांत जिवच्या हर एका व्यक्तींक तूं एक अपरिचीत जावंक पावताय. आनी हो संवसाराक लबदल्लो हर एक मनीस आमचो द्वेश करता. वय भाव भयणीनो, हें जावन आसा नीज क्रिस्तांव जिणें. आज आमकांच आमी पळोवया, आज संवसार आमचो द्वेश करता गी वा आमी संवसारांत जिवन आसांव गी. जर तर ह्या संवसारांत संवसाराच्या मनशां मोदें आमी संवसाराच्या मनशांक मेसवून जियेतांव जाल्यार सगळांय आमकां स्वागत करतात, सगळांय आमकां सन्मान करतात. जर तर सन्मान मेळटा जाल्यार खंडीत जेजूच्या वाटेर आमी ना म्हणून अर्थ जावन आसा. जेजूची शुभ वार्त आमी परगट करिना म्हणून अर्थ जावन आसा. कित्याक जेजूची उतरां ही सत जावन आसात. कित्याक संवसारान जेजूचो द्वेश केला तर जेजूचो पाटलाव केल्ल्या आमचोय संवसार द्वेश करता. म्हळ्यार कितें जावन आसा भाव भयणीनो, संवसाराक लबदल्लो हर एकलो व्यक्ती हे सत मानून घेवंक, स्विकार करूंक थंयसर कितेंच ताका मानून घेवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर हें सत ताका कठीण जावन आसता, कोडू जावन आसता. पूण आमकां जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक हे एक मोवाप्रास रुचीक उतरां म्हाका जाय, ही भांगराप्रास रुचीक मोलादीक म्हणून आमी ती जागोवन दवरता. पूण संवसाराच्या व्यक्तींक ह्या संवसाराचो दुडू आनी संवसाराचें कितें सकट कुशालकाय ती बरी लागता. हें जावन आसा आमचें थंय आसचें मेकळेपण. कित्याक जेजू क्रिस्तान आमकां संवसारांत थावन मेकळें केलां. क्रिस्ताक वावूंच्या तसलें आयदन आमकां करून मेकळें केलां. कित्याक मेकळें जायना जाल्यार आमकां त्या सर्गाच्या राजांत रीग ना भाव भयणीनो. कित्याक जेजू म्हणटा हांवच वाट, सत आनी जिवीत. जर तर जेजू वाट जाल्यार ताच्या त्या पांयांच्या मेठांनी आमी पाटलाव करूंक आसा. तसो पाटलाव करचो म्हळ्यार कुरीस तुजो घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. कोणाय कितू पळोवन रावनाका, थंयसर मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दी म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आमकां जीव दिला बरोवन उमतुच्या तसलो आनी तो जीव आमचे थंय आसा जे जाल्यार हो संवसार आमचो द्वेश करता. आमेन.